बुधवारा शांतादुर्गा कुंकळकान्नीच्यो सत्रो नाचोवपाक सुरवात जाल्या। फातर्पेचो हो उत्सव म्हळ्यार धार्मीक एकचाराचो खऱ्या अर्थान दर्शन। ह्या उत्सवात हिंदू सांगातान क्रिस्तांव आनी मुसलमान भावूय व्हडा भक्तिभावान वांटो घेतात। पळोवया कांय मनभुलोवणे खीण। फाल्गुन पंचमी देवीची जी पालखी आसा जेका आमी आज शत्रोत्सव म्हणटात तो ती पालखी पार तरंगा बरोबर आपल्या मूळ स्थानाचेर वता आनी देवीचे जे स्वागत करपा खातीर म्हाजन तशेंच भावीक हे थंय प्रत्येक वाड्याचेर रावतात आनी उत्साहान एकामेकाक गुलाल लायतात, गुलालाची उधळण जाता आनी देवीची नारळ ओटी भरून प्रत्येक जाण आपल्या तरेन देवीचे स्वागत करता। आता जो आमचो छत्रोत्सवाचो मूळ मार्ग आसा तो आमी आमच्या देवस्थानाकडल्यान आता सुरू करून आमी मल्लांगिणी मार्गे आनी थंय ताजे नंतर आमी सिद्धनगर, गोठण, भिवशा आनी अशें करीत करीत फुडले जे देवीचे मूळ स्थान आसा तळये भाट फुलवड्या हांगा पावता। ताजे नंतर खूब वेळा खातीर देवीची पालखी थंय थांबयल्ली वता पेडाचेर, कारण भाविकांक थंय दर्शन घेवपाचें आसता। आनी ताजे नंतर आमी परतेच्या वाटेक लागता ते म्हणल्यार आमचो माड्डीकट्टो, मारकूट, देमानी, मागीर आमचे कट्यार ह्या मार्गे येवन परत देवी आपल्या देवळान येता। अशी एक भाविकांची आनी आमची महाजनांची एक भावना आसा की जेन्ना देवी हांगच्यान भायर सरता तेन्ना देवीच्या तोंडाचेर आपल्या मूळ गांवांक वता म्हणून एक हास्य आसता। आनी अशें म्हणटात की पालखी खूब ल्हवू आसता देवी वयता तेन्ना आनी जेन्ना पळय परतीच्या वाटेक आमी लागता तेन्ना काय एक उदासीनता देवीच्या तोंडाचेर दिसता आनी पालखी जड जाता अशी आमची पुर्वजांनी आमकां सांगलेलें आसा। आनी अशे तरेन आनी एक शत्रोत्सवाची एक म्हायती म्हणल्यार तुमकां आमच्या हाचे मदें एक धार्मीक एकोपचार पळोवपाक मेळटा। आमचे जे 12 वांगडी आसात तशेंच आमच्या इगर्जेनूय 12 वांगडी आसात आनी ते 12 वांगडी मानतात की आमचे पुर्वज हे हिंदू आशिल्ले आनी देवी ही आमची मूळ देवी आनी तेजे खातीर तुमकां दिसतलें की हिंदू बरोबरूच क्रिश्चन आनी जे मूळ मुसलमान आसात कुंकळचे ते सुद्दां देवीच्या स्वागता खातीर तयार असतात। देवीची खणवटी भरून तेय देवीचो आशिर्वाद घेतात। असो हो एक धार्मीक एकोपचार तुमकां ह्या छत्रोत्सवाक पळोवपाक मेळटा। आमी एक्चुअली तुका सांगले ते प्रमाणे आमचो कूड देव लॉर्ड दामोदर पण आमची थिंगा मडगांव थोडी मातशी भानगड जात्री आमी कोंकण येयले, कोंकण तेमी आमकां दवरले बिकॉज वी कम फ्रॉम ए वॉरियर कम्युनिटी। वी आर द डिसेंडंट ऑफ शिवाजी महाराज। वी आर ओरिजिनली फ्रॉम संकेश्वर आनी तेणी आमकां दवरले आनी आमी लकाकाली म्हणून आमकां भितर गेले। आमची आतां 9 नंबर आनी आमची चर्चीन तशें 12 वांगड आसता तितून आमी 5 नंबर। सो एज युजुअल when we come here we pay respect to this deity and she just come in front of my house. This is such a blessing for me. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।